जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी देवाची आस्त आनी देव आमकां आमचे जतन घेता. आमी देवाची आस्त, देव आमचे जतन घेता. ट्रेनार पयन करून वता आसतना बोगींत गडदळायन रश जावन आसल्या त्या ट्रेनार टिकेट इन्स्पेक्टर टिकेट तपासणी करचो इन्स्पेक्टर थंयसर रिकता आनी त्या लोकांच्या गर्दी मदें एक परणी पार्स ताका मेळटा आनी ती पार्स विंचून तातूंतले थोडे पयशे पळयता. पयशे पळोवन हे कोणाची आस्त गी, ही वस्त कोणाची, ह्या पर्स कोणाची गे म्हणलें सोदना करता आसतना ताका तातूंत कांयच मेळना, पूण एक जेजूचें कालच्या काळजाचें पिंतूर मात्र. एक ल्हानशें तें जेजूचें पिंतूर पळयल्लो ताका कोणाची पर्स कळीत जायना म्हणटा आसतना उलो करूंक सुरू करता. एक पर्स मेळ्ळ्या, ही कोणाची? एक प्रायस्त मनीस फुडें येता आनी आपणाची म्हणून तो ओपन घेता आनी त्या प्रायस्त मनशाक रुजवात करून दिवंक इन्स्पेक्टर सांगता, ही पर्स तुजी म्हणटा कोणच्याक म्हाका रुजवात करून दी. तो म्हणटा तातूंत एक जेजूच्या पवित्र काळजाची एक पिंतूर आसा, जेजूचें पिंतूर तातूंत आसा. जेजूचें पिंतूर कोणेय दर येता तें तुजेंच दवरलां म्हण कशें पातयेवचें. आनी तो विबारून म्हणटा, हांव ल्हान आसलो आनी ल्हान आसतना म्हज्या आनान ती फोटो दिल्ली म्हाका. आन म्हण सांगल्यार बापूय, म्हज्या बापायन म्हाका ती फोटो दिल्ली आनी ती फोटो हांवें थवळ पर्सान दवरली आनी थवळ त्या जेजूच्या पर्सा सांगता म्हज्या आन आनी मांयची फोटो ही थंयसर आसली, कित्याक म्हज्या जिणेंत ती श्रेश्ठ म्हण हांवें लेखिल्लें. उपरांत हांव व्हड जालो, तरणाटो जालो, पूण रक्तसो जालो, हांव कितेंय करूंक शकता म्हूण चिंतलें. आन आनी मांयची फोटो काडली, म्हजी फोटो दवरली. उपरांत हांव श्रेश्ठ म्हणून चड दीस म्हाका बगूंक मेळूंक ना, कित्याक तोय जागो एका स्त्रियेन घेतलो, मोगार पडलो, त्या स्त्रियेची फोटो दवरली. ती पिंजून गेली. उपरांत बायलेची फोटो आयली. तीच श्रेश्ठ म्हण चिंतलें, बायलेची फोटो दवरली. ती उपरांत भुरग्यांची फोटो दवरली. उपरांत ही सर आण माय ते लव्वार पतीन उपरांत भुरगीं पतीन ही सगळीं अंतरलीं आनी सगळें व्यर्थ म्हूण म्हाका बगलें. भुरग्यांची फोटो आसली, पूण थोड्या उपरांत त्या भुरगीं तांचो फुडार घेतलो, काजर जालीं, तांचें कुटुंब वाडलें आनी म्हाका आश्र्यांत घालां. आनी आश्र्यांत घालता आसतना म्हाका कळ्ळें ह्या संवसारांत खंयची आस्त शाश्वीत न्हय, कोणीय शाश्वीत न्हय, पूण आडयेंत त्या फोट्याच्या आडयेंत उरली एकच फोटो, ती म्हज्या आनान दिल्ली फोटो, तीच जेजूच्या पवित्र काळजाची फोटो, तीच जेजूची फोटो. इन्स्पेक्टराच्या दोळ्यांत दुकां आयलीं, थंयसर आयकल्ल्याच्या दोळ्यांत दुकां भरलीं आनी हातूंत एक जोगतें लिसांव आसा म्हूण बगलें. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, असलें घडीत आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जावंक पुरो. असलें घडीत आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी सगळीं ह्या संवसारांत आमकां पावता, आमकां सगळें रक्षण मेळटा, असलें चिंतप आमकां मेळोवंक पुरो. पूण नीज जावन आमकां ती सुडका, रक्षण, तो संतोश खंय थावन मेळटा. जर संवसार सगळें रक्षण दिता म्हूण चिंतलें तर जाल्यार, हो संवसारांत सगळें आमकां मेळटा, म्हाका कितेंच गरज ना म्हूण चिंतलें तर जाल्यार आज इतलीं जाणां ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा भोंवती आमी आसतले हांव. कित्याक आमकां कळीत आसा हांगा एक आत्मीक सकत आसा. ही सकत आमकां पावता आमकां लागीं हाडच्याक. ही सकत आमकां उंचायेक व्हरून पावता, आमकां ग्रेस्त करता. आमी किरकोळ मनशां, आमी पातकी सैमाची आमी सगळ्यांक वळखून घेता. आमचें तें एक मनशां सैम म्हणलें आसा, पूण देव आमकां केन्नाच बिलकूल सोडून घालिना. आमी कशीं आसा, आमी आसा तशीं देव स्विकार करता. हें आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां स्पश्ट जाता. रेफिदीमांतावन भायर सिनाय पर्वता पावल्ल्या त्या गुलामपणांत सांपडलेल्या परजेक, इस्रायल परजेक सिनाय पर्वता मुळांत ते आसात. तांबडो दर्यो उतरोवन ते आयल्यात आनी हांगासर
त्या अरण्यात जावन बसयल्ल्या गवा पयन करता आसतना देव मोइजेक सिनाई पर्वताक आपयता आनी थंयसर म्हणटा तुमी इस्रायल परजा तुमी म्हजी आस्त जातेल्यात तुमी म्हजी आस्त जातेल्यात हांव तुमकां आस्त म्हणून करून घेतलो आनी थंयसर तांकां तुवें सांगूंक जाय इस्रायल प्रगट करूंक जाय इजिप्तान कितें केलें आनी तुमकां गारुडाच्या पाकट्या वयर बसोवन म्हजेशी हाडलें म्हणून तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां देखून म्हजो ताळो आनी आयक सल्लो पाळशात जाल्यार ताळो आयकतात जाल्यार तुमी म्हजी आस्त जातेल्यात कितें पुरा देवान केलां हें उगडास दवरा गारुडा पर्यंत तुमकां उखोल हाडलां गारुडाच्या पाकट्या वयर बसोवन हाडलां एक गारुडची लक्षणां कितें हांव शर्मांव तयार करता आसतना देव ह्या मोइजे कित्याक गरुडाचें दृश्टांत घेता म्हणलें हांवें सदां करून सुरू केलें गरुड रक्षण दिवचें सुकणें खंय आपल्या पिलांक पाकट्या पंदा दवरूंक शिकयता दवरता वतान तशें पावसान तें त्या पिलांक राखता आनी दुसरें गरुडांच्या पिलांक उबोवंक शिकोवचें पयलें गरुडान ताच्या पाटीर बसोवन उपरांत उडी मारची तो व्हळ पाकोट्या पाटून उरलीं पिलां उबोवंक शिकतात खंय हें रक्षण करूंक थंयसर शिकयता गरुडाक आसलें बळ इतर सुकण्यांक ना गरुडाक आसलें बळ इतर सुकण्यांक ना गरुड एका फांट्यार बसलें तर जाल्यार तो फांटो कुंभ जावं दी या गट जावं दी त्या फांट्याक पातयेना आपल्या पाकोट्यांक पातयेता गरुड आपल्या पाकोट्यांचेर पातयेनी दवरता तसली पातयेनी आमचेर दवरूंक जाय त्या खातीर इजाइया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 40 वाक्य 31 म्हणटा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतेल्यांक बळ मेळटलें गरुडा परी ताका पाकटे पुडटले सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतेल्यांक तांकां बळ मेळटलें आनी गरुडा परी ताका पाकोटे पुडटले आमी आमचो विश्वास आमचेर पयलें दवरूंक जाय आमचेरच आमी विश्वास दवरूंक जाय आमी आनी एकल्याचेर पातयेनी दवरची न्ही म्हजे वयर पातयेनी आसूंक जाय हांव कसो ह्या संवसारांत जियेता हांवें कशें जियेचें ही गरजेचें उपरांत आपापीच देवा तें पातयेनी वाडता तिसऱ्यान गरुडान विशय घेवन आपल्याचें खाण मेळ्ळ्या उपरांत जेन्ना गरुडाक भूक लागता तो व्हळ उंच आनी उंच उबोवंक सुरू करता आपल्या काना खातीर गरुडा तितलें उंचा एक उपचें सुकणें दुसरें ना आनीक एक सुरें उपता उडास दवरा गरुड सुकणें एक सुरें उपता गुंपन या पंगडान उबाना उरिल्लीं सुकणीं आपल्या गोटेराक वचून पावोवचें जर जाल्यार पंगडांनी उपतात एकलें उपचें उणें पूण गरुड एकलेंच उपता गरुड एकलोच उपता आनी उंचायक उपता जेन्ना खाण मेळटा तें खाण घेतल्या उपरांत तो उबाना आपलो विशव घेता देवानी तशेंच केलें 7 दीस वावरांत मेतेर जालो उत्पत्ती ग्रंथ 6 दीस वावरांत मेतेर जालो 7व्या दिसा विशव घेतलो त्या देखून मोइजे देवाक गरुडाक सरी करता गरुड कशें आपल्या खाना खातीर दिसपरचें सगळ्यान तरी वावरता कान मेळटाच थंड जाता विशव घेता त्याच प्रमाणे देवान संवसार 6 दिसांनी रचलो 7व्या दिसा विशव घेतलो 7व्या दिसा विशव घेतलो जेजून देवाचें मिसांव संपूर्ण केलें 3 दीस फोंडांत विशव घेतलो आमी जाय तितलें आमकां कितलें आमी करून घेता पूण विशव घेना परत वावरता आनी असलें संदेश ह्या आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी हर एकली बगसलेली परजा आनी त्या खातीर आमी कोणी पिलकटेनी आमी गारुडाचे पाकटे जायचे आमी कोणी पिलकटेनी आमी गारुडाचे पाकटे जायचे कित्याक आमी पिलकट्यांक कितें करता खंय एक वस्तू वापरून गेली तर जाल्यार ल्हान ल्हान भुरग्यांक कितें करता ठां कानांतलें काम तुका कित्याक रे म्हणून सवाल करता तुका जायना जाल्यार सोड म्हणटा आमी आज रिस्क घेवंक आमकां नाका आमकां जबाबदारी घेवंक आमकां नाका आमकां व्हडली नांव जाय पदवी जाय ती जबाबदारी आमकां घेवंक नाका आनी ती जबाबदारी घेतले तक्षण आमी सलवता कोणना आनी एकली दुखय ती कोणना म्हणलें आमकां पंतावान आमी गरुडाच्या पाकट आमी बळवंत मनशां
देवान आमकां ताच्याच सारक्याचे आनी स्वरुपाचे जावन रचलां. सगळ्या रचनेंत आमी नदर घाली तर जाल्यार देवान एका वस्तूचेर मात्र आशिर्वाद दिल्लो, ते मनशांचेर. कोणाचेर आशिर्वाद घालूं ना, मनशांचेर. त्या देखून उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 1 वाक्य 40 आनी 8 थंयसर आमकां 30 आनी 8 थंयसर मेळटा, मनशांचेर आशिर्वाद घालो. दुसरो अध्याय वाक्य 3 देवान साब्बाताच्या दिसाक आशिर्वाद घालो. 7व्या दिसा ताणें विशव घेतलो आनी त्या दिसाक ताणें आशिर्वाद घालो. हे 2 संगतीचेर मात्र जेन्ना विशव घेवंक ते आशिर्वाद आसा, जेन्ना आमचे थंय आशिर्वाद आसा, तो पेल्याक वांटून जिवंक आसा. आनी त्या खातीर आमी गरुडाच्या बगट, आमी बळवंत मनशां, आमी आशिर्वादान भरलेले मनशां, आमी बळवंत मनशां. आनी त्या आशिर्वादान आमी उठून उबे रावच जाय, फुडें वचत जाय आनीक आमी बळवंत जाय जाय. आमी वस्त न्ही, आमी देवाची आस्त. आमकां मोल बांदूंक खंयच्यानी जायना. मनशांचें मोल कितलें कोण सांगतात? एका परजेचे एका व्यक्तीचें मोल कितलें? एका व्यक्तीचें मोल कळत जर जाल्यार एक वैज रायटर बरयणार, एक वैज वृत्तेन वैज तो म्हणटा, जर मनशां तुजें एक व्यक्ती तुजें मोल कळ्ळें जाय तर जाल्यार तुवें आस्पत्रेंत दाखल जाय. आनी तो वळखळटा, एक दूख आयल्यार केदें व्हडलें बिल्ल येता. आमच्या वॉट्सॅपान येता, हो हुशार ना, कांय तरी दान करा. कितलो पयसो आल्यार भलाके वतल्यार फावना. जायत्या जाणांनी ऑपरेशन जाल्यांत भितर रिगोन भायर येचे जाल्यार कळटा. त्या देखून आमी एक वस्त न्ही, आमी मोलादीक मनशां. आमकां मोल बांदूंक जायना, आमी देवाची आस्त. आनी ती देवाची आस्त त्या प्रमाणे जोगासनान सांबाळूंक आसा, त्या प्रमाणे मोगान जियोंक आसा. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमी जायते फावटी कितें करता, आमी आज काल रिलेशनशीप कालच्या परची वळोवक आमी दोन जियेता. आनी तांतू सुकोवन गेल्ले तवळ ते देसपर जाता. आनी थोडी हाका लव फेलियर म्हणटात, थोड्यान गत केलो म्हणटात, थोड्यांनी हिकमत केली म्हणटात. आनी असलें जिवीत आमकां जाय की कालच्या परच्या फ्रेंडशिपांनी रीण दिवन चलवल्ले मनीस जायते आसात. आमी जे नदर घाल्या, जर काल पर वळख जाल्ल्या व्यक्तीक लाखांनी करोडान रीण दिवन फाटी मेळनासतना ते मागोवंक आमी उद्धारता तर जाल्यार, जर चिंता ल्हान तावन पाणो दिवन आपल्या पसण्यांतलें जेवण दिवन येतो म्हणसो वाडयल्ल्या आवय बापायक आमी कितलें रीण दिलां, ह्या आवय बापायच्या नांवार कितल्यो एफडी करून दवरल्यात. जर आमी आवय बापायच्या नांवार एक कांय फूल या फुलाची पाकळी एफडी कांय दवरली तर जाल्यार फाल्यां ती भुरग्यांक कसो मेळटा. जर कोणी काल पर वळख जाल्ल्या व्यक्तीक आमी रीण दिता तर जाल्यार ते पाटी मेळना, ते तुकाय पाटी मेळना. असलीं गणितां जायतीं जाता आसात. त्या देखून आमी खंयसर जियेता, आमचो समाज कसो आसा जाय म्हणलें आमकां शिकयता. आमी जाती खाती आनी माती खातीर झुजचें न्ही. आमी जात कात माती बुती ही आमच्या जिवितान आसोंक नजो. आमी कितें जावंक जाय? आमी सत्ती जाय व्यक्ती जाय आनी तो बळ आमकां मुक्ती मेळटा. आमी सत्ती जाय व्यक्ती जाय तो बळ आमकां मुक्ती मेळटा. आनी सत्तीक व्यक्ती जाल्ल्यांत मेळलेल्या त्या मुक्तीक आमकां दादोसकाय आसता. त्या खातीर आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना हाची शुभ अर्थ सांगता, फुंक्याक तुमकां मेळना, फुंक्याक तुमी दिया. जल्मात आसतना आमी चड्डी घालून येवना, आमी विणगे आयिल्ल्या. आमी जल्मात आसतना आमी विणगे आयिल्ल्या. पाटी वेता आसतना आमकां कळीत आसना आमी कशेंय वेतांगे म्हणलें. खंय सूटकोट घालून व्हरतात तें पळयतल्याक मात्र दिसतलें, पूण आमी कितेंच व्हरनासतना वेता. मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, हांव जावं करोडपती, हांव जावं लाखपती, हांव जावं भिक्षाधिपती, निमाणें तुजें नांव आनी गांव काडिनासतना मागचें एकच ससनाचो विशव दी ताका येसोम्या. ताका म्हणचें ससनाचो विशव दी ताका येसोम्या. नांव काडिनात, गांव काडिनात, खंयच्या अंतस्थान जियेव्या, खंयच्याय पदवेन जियेव्या, निमाणें म्हणचें हरगी की ससनाचो विशव दी ताका येसोम्या. त्या देखून मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, हें 4 दिसांचें जिवीत जेजू कशें कणवळ्यान भरलो लोकांक पळोवन, तशें आमी गरजेवंतांक पळयत आसतना आमी कणवळ्यान पडोवंक जाय.
देवान म्हळें मैजे मुखांतर तुमी म्हजी आस्त जातेल्यात. उपरांत ही उतरां आयकूंक मेळ्ळेलीं सा लॉरेन्साच्या जिवितांत दुबळ्या धाकट्या विधवेक मुखार हाडून म्हणलें ही पवी सभेची आस्त. आज आमी तसलेंच उतर उसारूंक धैर्य घेवया. संत अंतोन वाड्याघरांत फेस्त आचरण करतात आनी तो फेस्त आचरण करता आसतना थांचो पात्रोन दुबळ्या धाकट्यां खातीर वावुरलो. अजापांक कर्ण भलायकी दिल्लोलो. क्रिस्ताक कसो परगट केल्लोलो. क्रिस्ताक कसो आपल्या कुसव्यांत घेतलोलो म्हणजे हांडीर घेतलोलो. तसो अंतोन आमकां राखता. आमकां एक मेल पांगत आमकां प्रेरण. सा लॉरेन्स आमकां प्रेरण आनी तो वळू आमकां खंडीत साध्य जातलें. असलें व्यक्तीचें प्रेरण घेतना आमकां खंडीत साध्य जातलें. फुक्याक तुमकां मेळ्ळां, फुक्याक आमकां दिवंक. आनी तो वळू जे कोण व्यक्ती फाटल्यान आमी अंतरता आसतना मागतात ससनाचो विशय दी ताका आनी खरें ससनाचो विशय आमकां खंडीत मेळटलो. आमेन.